म्हजें नांव मॉली डिसोजा. हांव एंजलोर फिरगेजीचें, पूण आतां देरेबेल फिरगेज थंय आसा. देरेबेल फिरगेज जाता म्हजी. आनी एक्चुली म्हाका पयलें मागण्यांत आनी पुरा मोहन नातलें. घरांत हांव मागणें आनी पुरा करचें तें पुरा नातलें. मागीर 1993 म्हाका अशें भोगलें की हांव एक रिट्रीट करया म्हूण पोटा रिट्रीटीक हांव गेली. आनीक थंय रिट्रीट म्हजी बऱ्या तरान जाली. आनी थंय म्हाका देवान अशी मेसेज दिली की तूं पवित्र म्हज्या मोगाचें. आनीक हांवें तुका बक्षिल्ल्या बरी तुवें दुसऱ्यांक बक्षिजे आनी तुवें म्हाका अर्गां गुलाब दिजें. ताजे उपरांत हांवें म्हजी जिणी फुल्ल चेंज केली. हांवें म्हाका 2 चेरके, म्हजो घोव गल्फांत आसलो आनी म्हज्या भुरग्यांक घालून हांव घरांत मागणें आनी पुरा करतलें, कांतारां आनी पुरा म्हणटलें. ताजे उपरांत हांवें इल्लेशें पर्सनल प्रेयर आनी पुरा करूंक स्टार्ट केलें. ताजे उपरांत 1994 हांव हांगा गेली, बेंगलोर शिफ्ट जाली आनी बेंगलोर थंय वचून रावली. मागीर 2000 ताजे उपरांत थंय RRC म्हाका रिट्रीट सेंटर लागीं आसली. हांव थंय हाका येतली आनीक एडोरेशनाक एटेंड आनी पुरा जातली. आनी 2002 म्हज्या मालगडो पोतू 2nd PUCंत आसतना ताका सडन कोंकली स्टार्ट जाली. ती कोंकली कालें केल्यार रावनातली. डॉक्टर्सान टेस्ट केलें, पुरो टेस्ट ताजे नॉर्मल आसात, पूण ताजी कोंकली रावना. वखदां केल्यार रावना. मागीर आमच्या ते RRCंत म्हयन्यांत 2 नायट विजिलां जातलीं, फर्स्ट संडे आनी थर्ड संडे. म्हाका मतीक सडन गेलें हांवें कित्याक नायट विजिलांक वचून वचूं. नायट विजिलांक वचून स्टार्ट केलें. नोव्हेंबर 1 हांवें स्टार्ट केलें नायट विजिलां वचून. पूण म्हज्या पुताक शिकूंक जायनातलें. इस्कॉलाक येतलो पाटी येतलो पूण बिलकूल बसून शिकूंक जायनातलें. राती न्हिदताना कोंकली. मागीर हांवें नोव्हेंबरान म्हजी 2 नायट विजिलां जालीं, डिसेंबरान 2 जालीं, जानेवारींत 1 जावन 5 म्हजी नायट विजिलां जाताना म्हाका देवजूची अशी मेसेज म्हळ्यार वर्ड ऑफ गॉड म्हजे कडेन आसा तें हांव केदाळे काडटां. तातूंत म्हाका मेसेज आयली, म्हजी कृपा तुका तुजेर आसा म्हणून आयली. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू म्हणून आयली म्हाका ती मेसेज. जानेवारीच्या 15 तारखेक म्हज्या पुताची कोंकली मस्त उणी जाली. पूण हांवें नायट विजिलां करची सोडूं ना. हांव करत आसलें आनीक शिकूंक स्टार्ट केलें म्हज्या पुतान. जानेवारी 15 हांव ताणें शिकूंक स्टार्ट केलें. एप्रील 1 ताका एग्जाम. आनीक बरें करून आन्सर केलें आनीक 90% ताणें स्कोर केलें त्या हातूंत. काल 2.5 म्हयने शिकून 90% ताणें हें केलें मेळ्ळें ताका. आनीक ह्या एक आज्यापुत देवान म्हजें तें केलां. आनीक एप्रील एंड म्हणसर हांवें नायट विजिलां केल्यांत एडोरेशनाक एटेंड पुरा केलां. हांवें जेजू सांगात सोडूं ना, मागणें घडचें सोडूं ना. देवाचेर म्हाजेर आसली पाती न्ही ती हांवें केदाळाय उणें करूं ना. मागीर हांव मेंगलोर परतून 2004 परतून कोड्याळ पाटी आयलें. ताचे उपरांत आतां म्हणसर हांव कोड्याळांत आसा. आनी एक अजाप, म्हाका 2 फावटी कॅन्सर जालें. 2 फावटी म्हजें ऑपरेशनां जाल्यांत. 2010 म्हजें ऑपरेशन जालें. म्हजें ऑपरेशन इतलें मेजर आसलें की हार्ट आनी लंग्सा मदें म्हजो ग्रोथ. आनी तें म्हाका रायट टायमार म्हाका देवान कळयलें. हांव टेस्टाक वचून करताना म्हाका कळ्ळें म्हाका अशें प्रॉब्लेम आसा म्हणून. आनी म्हजें ऑपरेशन जालें. रिपोर्ट बारीक पाड आहलो, कॅन्सर म्हणून जालें. आनी हांवें केमोथेरपीकान गेली आनी त्या पिडेत हांव न्हू म्हाका देवान फुल्ल भलायकी बरी म्हाका फाटीन दिली. म्हळ्यार म्हाका म्हजें टेस्ट म्हजें मेडिकेशन जाल्या उपरांत म्हाका खंयचीय वखदां कंटिन्यू करूंक नातलीं, कितेंच नातलें. हांव नॉर्मल जावन आसलें. ताचे उपरांत परतून 2013 म्हाका परतून आनी एक सर्जरी जाली, ब्रेस्ट कॅन्सर. आनी हांगा मेंगलोर नर्सिंग होमांत हांव एडमीट जालें 2nd टायम. म्हजें ऑपरेशन सप्टेंबर 2013 एक 15 जाल्यार 2 दिसां उपरांत म्हाका वार्डाक शिफ्ट केलें समा ICUंत. आनी त्या दिसा म्हजो घोव रिड्ज गाडयेर म्हाका मेळूंक म्हूण येतलो सकाळीं. आनी सांगता ताचो भाऊ सायडीक बसलो. मेंगलोर नर्सिंग होमा कडेन ते अशें हें करतना भितर कान घेतना गाडी एक गव्हर्मेंट बस येवन ताका मारतल्या परसार एक्चुली गाडी मुखार वचत जी आसली पलटी खाली जायत जी आसलें पूण कितेंच जावं ना.
म्हज्या घोवाक चिमटी भर मार जावना 1% मार जावना हांव थंय हॉस्पिटलान न्हिदून आसा म्हज्या देराकी मार जावना ताकाय मार जावना त्या एका येद्या व्हडल्या एक्सिडेंटांतल्या देवान जेजून सोम्यान जेजून ताका बचाव केलें तशें तें एक व्हडलें मिरेकल मनीत मागीर म्हजें रेडिएशन जालें केमोथेरपी जाली पुरो जालें ताचे उपरांत 2014 म्हजें हें पुरो आखेर जालें मेडिकेशन ताचे उपरांत हांव न्हू आज म्हणसर हांव इतल्या बऱ्या भलायकेन आसा आनीक खंयचीच वखदां म्हाका कंटिन्युएशन नात आनीक म्हजी नॉर्मल लायफ हांव जियोवन आसा आनीक मस्त एक्सिडेंट आमचे थंय घडल्यांत म्हज्या चरख्या थंय घडल्यांत म्हज्या थंय घडल्यांत गोवा थंय घडल्यांत पूण हर एका एक्सिडेंटान कितें आमकां एक्सिडेंट जाताना आमकां कितेंच मार जायनाशें कितेंच आमच्या जिवाक 1% जायनाशें आमकां देवान राखलां आनीक आतांय तो राखून आसा म्हाकाय राखून आसा म्हज्या भुरग्यांकय राखून आसा आतां एक 4 म्हयन्या पयलें म्हज्या घोवाचे म्हजो घोव सरलो ताजे कार्डियक अटॅक जाले 4 म्हयने जाले मात पूण बऱ्या तरेन जेजून ताचो उडास काडलो आनीक म्हजे म्हाका केल्ल्या स्वरूपारां खातीर हांव कालचंदनार कणी पळय